लिडर आहात तुम्ही आता कशें पळयताय सगळें कितें संजीवान सांगलात तुमकां पूण हांव एकूच सांगूंक सोदतां कित्याक ह्या मिराबागान हांव पयलीं येवपी हांगा म्हणजे आमी शिवसेनेन आसतना हांगा येवपी हांव ह्या बारीक लोकांक जर अशें सरकार हो त्रास करता ही आतांची सुरवात आमी आतां 23-24 दीस जाले पळयता आमी येवंक सोदताले हांगा आमी कितें चिंतलो की प्रोटेस्ट कोण तरी येवन हांगा तुमकां हें करतले म्हणून काल जेन्ना आमचे 4 जाण भाव येवन जेन्ना तांकां आतंकवादी म्हटले तेन्ना आमी रातीच येवपाक करी पूण हांव काल नासलो आउट ऑफ स्टेशन आसलो आमचे संजीव बाबा आमी म्हटलें आयज वचून येवया म्हणून आमचो ह्या बंधारो बंद जायसर आमचो जे टोटल गोंयचे लोक आहा हे पळय जेन्ना हरवळ्या आमच्या रुद्रेश्वर देवस्थानाचेर जेन्ना दुसऱ्या समाजान येवन जेन्ना आमच्या थंयसर कब्जो करपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना आमी 21 मिटिंग्यो घेतल्यो अख्ख्या गोंयांत तश्यो हो बंधारो बंद जावपाक लागून वेळ जर पडली जाल्यार आमी आमच्या तालुक्यांनी वचून आमी आवाज करतले आनी आमी तांकां हांगा हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आमचो फूल भंडारी समाज आमी फाल्यांच आमची परवां मिटींग आहा त्या मिटींग आमी हो विशय थंय सांगतले तांकां आनी जर गरज पडली जाल्यार आमी सगळ्यांक वचून आमचो संकेत भंडारी किंवा आमचो उपेंद्र नायक बाकीचे सगळे जाणां जाणटेलो आपा हे सगळ्यांक आमचो फूल सपोर्ट आसतलो तुमी कांयच भिवपाची गरज ना हे पळय सुभाष शिरोडकार WRD मिनिस्टर हो भंडारी समाजाचो तेणी मात तरी विचार करपाक जाय काल तो तावान उलयतालो साळावलीचे उलयतालो आनी खंयचे साळांचे उलयतालो साळांनूय आमी तो प्रोजेक्ट पळयला ते लोकांक आजून कांय कळोंक ना निकतोसो स्टार्ट जाता म्हणटकूच हांगा कितें जातलें पळय तें तुमच्या सायडीच्या लोकांक खबर आहा तुमी आतां सकयल वचून पळयलें की आनीक जर समज हायट जर वाडली जर हरशीं पावसानूच हांगा खंय वयर उदक येता हें जर जालें जाल्यार लोकांक त्रास जातलो तेन्ना हांव एकूच सांगूंक सोदतां जो आमदार आहा जो सभापती आहा तेणी कालूच विचार करूंक जाय आसलो तेणी खरें येवन हांगा खरें म्हणजे ह्या लोकांची चवकशी करपाक जाय तेजो आमी भंडारी समाजा तर्फे निशेध करता कित्याक करता निशेध की तेणी हांगा येवन तुमची चवकशी करूंक जाय कितें तरी तेन्ना भंडारी समाज अख्खो गोवा ह्या तुमच्या लोकां वांगडा आसतलो.